Ponda witnessed Grand Visarjan procession on Anand Chaturdasi, marking the conclusion of 11-day Ganesh festivities. The Budwar paid Ganpati from Upper Bazar, the Sadar Ganpati at Kranti Maidan, and the Uskav Tisk Ganpati were immersed with traditional pomp and devotion, as large gatherings of devotees participated in the farewell rituals. या बुधवारपेठेक 39 वर्सां जाली गणपती पुजता आमी आनी 39व्या वर्सा फुडल्या वर्सा आमचे 40वें आसतले आनी 39 वर्सां जाली दिसान दीस आमची प्रगती जाता आनी ह्याच बुधवारपेठ गणेश मंडळाच्या ह्याच देणगीचेर ह्याच वर्गणीचेर आनी आमचे जे 201 मेंबर आसा हे सामके धडगंज आसा आनी प्रत्येक जाण उमेदीन कामां करता आनी ह्याच दक्षिणाचेर आमी बेतोडे देवूळ बांदलां गणपतीचें देवूळ बांदलां जे सगळ्यात पयलीं गोंयांत जर सार्वजनीक देवूळ जालां जाल्यार तें बुधवारपेठ गणेश मंडळान बांदलां फोंड्या ते नंतर मागीर खूब कडेन जाल्या ह्या पद्दतीन आमचे 201 मेंबर जे आसा हे सामके घडलांच मना पासून भावनेन काम करता लोकांक देवाचें आनी अशें करून आमी वयर सरल्या आयज आमकां हे 39वें वर्स साजरे करता आसतना खूब बरें दिसता आनी आमी अंदूं सोटी छापूना कारण कशें जाता तें तरी पळोवया आनी हे देवान अशें घडोवन हाडलां भरपूर दान शूट मेळ्ळें आमकां प्रत्येकाने आपल्या मना प्रमाणे आपल्या शक्ती प्रमाणे आमकां दान केलां वयर आमचो महानैवेद्य जाला आनी कंटिन्यू दर वर्सा आमकां महानैवेद्या लोक मदत करता आनी लोक हजारांनी लोक जेवतात आनी हितूनच आमकां सूख मेळटा की आमी कोणें सेवा केली हें आमकां सूख आसा गणपती आमचे कडल्यान करून घेता हांवचो आयज दिसता आमी सामके सादे लोक भाजी विकपी लोक आमी मार्केटांत सामके सादे कोणा कडेन तरी काम करपी पूण आयज प्रत्येका कडेन जे कोणें देवाची सेवा केल्या मना पासून जे खंयच न वायट हें करता वायट विचार न करता ज्या लोकांनी देवाची सेवा केली ह्या देवळाची तो मनीस आयज इतके वयर सरला की तो प्रत्येक स्वताचें घर दार स्वताची दुकानां अशें करून तो वयर सरलेलो आसा म्हणजे हे फक्त मेळटा कोणा जेन्ना निवळ मनान तूं देवाची सेवा करता ह्याच मनशा हेचें फळ मेळटा आनी तें आमकां मेळ्ळेलें आसा म्हणून आमी खंयच्याय बेजीचेर आसूं आमी घरा कडलो गणपती एक वेळ कमी करता पूण ह्या गणपतीक आमी अडचून तयार रावतात आयज म्हाजो मावडेचोय गणपती पायतात पूण हांव चड गणपती हांगसर दिता कारण हे आमचें मेन मार्केट हेजे वयल्यान आमचें सगळें चल्लेलें आसा हेजे वयल्यान आमचें सगळें कुटुंब चलता सगळ्यांचें आनी 201 जे मेंबर आसा हे प्रत्येकाक सूख समाधान मेळटा आनी हांव बापा कडेन मागता जर आमचे कडल्यान कितें सूख बूक जालें आसत ह्या वर्सा जाल्यार आमकां क्षमा करची बापान आनी आमचे कडल्यान एकदम बरी सेवा करून घेवची आनी जे 200 मेंबर आसा हेंकां सुख समाधान दवरचें देवान आनी केन्ना तेंचे वाट्यान दुख येवचें न्ही अशें 201 मेंबरां मागता तशेंच हे जे सगळे भावनेन जे देवाक डोनेट करता हेंचे सगळ्यांचें कल्याण जावचें बरें जावचें इतकेंच सांगता गणेशोत्सव मंडळाचे 33वें वर्स आमी साजरे करता आयज आमचे विसर्जनाची मिरवणूक चालू आसा आमच्या ह्या विसर्जन मिरवणुकेक कितलो लोक जाता तशेंच आमच्या कार्यक्रमाकूय भरपूर लोक जाता आमकां हांगा जाती धर्माशी कांयच संबंध ना खंयचोच जाती भेद करनासतना आमी हो व्हड दबाज्यान गणेशोत्सव मंडळ साजरो करता।